वेलकम बैक टू अनदर न्यू व्हिडिओ. आयज ब्लॉग स्टार्ट जाता महेश भोगले. सो ती वयर आसलोली आनी आतां ते सकून पळयता कित्याक हांव भायर सरता पोरगोटनार शो वयता. सो पयली व्हिडिओ सांगलो की फादर मारियन म्हाका हें धाडलो त्या शोवाचो कित्याक तोय ताका प्ले करता आनी तेणें म्हाका सांगलोलें की जाणटू ती एक बरी रेअर ऑपॉर्च्युनिटी जी तेश को 3 स्टेजीचे प्रोग्राम जाता आनी बरें म्युजिकल फेस्ट जाता ताका लागून. सो हांवें म्हळ्यार की हांव चोवपा वयता म्हूण केस जाता आनी येवपाक कोण आसना. सो स्टॅन्सी आनी स्टॅन्ली तांकांय चोवपा जाय आसलोलो. सो ताका लागून आतां हांव तेंचे बरोबर वयता. एक्चुअली म्हाका बरें पयलींच वचपा जाय आसलोलें म्हळ्यार कितें जालें की हांव आसना तो मोस्ट ऑफ द टायम तेजो प्रोग्राम जाताले तेजो हांव आसना आसलोलो. सो आज फायनली टायम मेळ्ळा आनी आतां वयता. सुसेगाद यो लायट घातो. सो बायक भायर काडपाक मातशें टास्क आहा कित्याक हांव तो दाखयता तुमकां. जे कोण मुगे पयली व्हिडिओ चल्लो ती जाणा आसतली म्हळ्यार यो कितको यो वत न्हू तुका हय. सो मुगायल्या होळ माताय आनी ताका लागून आख्खो होळ मान दवरलो आहा. आतां वयता बायक कितको काडटा तो व्हडू 2 होळ लायलो न्ही मातशें कितको काडूं मेळटा ती. आनी आतां ऑलरेडी लेट जालो म्हाका 7:30 स्टार्ट तो ऑलरेडी 7:20 जाली. यो यो लायट माता तुका सुसेगाद यो तूं लायट ऑन करता. ओके सो आतां भायर सरता आनी हांव टायम वेस्ट करना. थोडीशी पेट्रोल हाजी घालपा जाय ती घाता आनी भायर सरता सोमतो. आनी आजचो आमगे ब्रँडी आनी मायलो ते हिंग कितें आहाय कित्याक सनी ग्रावंडाचे आहा. सो सनी ग्रावंडाचे सनी घरांत भायर आहा म्हणजे त्या दोगांनी फवत थिंगा आसतले. सद्या हांवें पावलो आनी द शो इज गोईंग ऑन. सो हे सायडी म्हाका सद्या एक स्कीट अशें आहा आनी थिंग 2 स्टेजीस आहाय. सो त्यो यूज जाल म्हणटा सांगतलो. ती कुर्ती आपल्या ताब्यात करतात आणि शेवटी मार्साचे सडोवेर 1550 आणि 4 वर्सात ती गोंयांत हाडटात. सो आमगे आतां फर्स्ट हाफ काबार जाला आनी थंय बसून हांवें स्टँडले वचून उलयता. आनी सद्या खबर ना जायत वस्तू आहाय सो चोयताय कितें घेताय ती. सो आमी तो स्टॉलां येयल्ली वस्तू घेवपाक आनी म्हाका स्वता पयलीं कुपन घेवपा जाय म्हूण थिंगसोन आनी मागीर वस्तू घेवपाच्यो. सो होचोय तांकां मेन्यू आहा कितें कितें आहा तें. आतां तें चोयलां आमी कितें आहाय तें म्हळ्यार लूट चोयन म्हाका दिसना आमच्यान आनी घेवपा जाता म्हूण. स्टॅन्सी आसतो आमकां भिरांत ना स्टॅन्सी प्लीज डू द नीडफूल. सो फायनली हें कितें सॉसेज ब्रेड. ओके आमकां कुपन मेळ्ळें आतां. सो फायनली जाय त्रास कारण आमकां आमगे वस्तू मेळ्ळे. चिकन लॉलीपॉप ते फ्राय करूंक नाय आनी हे सायडी स्टार्ट जालें. सो आतां वयता आमी आमगे जाग्यार. ताच्या पावलांनी आमची पावलां मारून जाऊया आमी जेजूची उर्बेवोर पोरगोटणार. सो आतां हें काबार जालां आनी आतां आमकां घरा येताय. सो भायर सरता आतां हिंगसोन आनी स्टॅन्सी थिंग वयतलो. सो ती ऑलरेडी भायर सरले. तुमगे पेट्रोला कांटसे हे पावलो आहा तो म्हाका खबर ना हांव कितू देखून मुखार रावता ते पेट्रोल घेवन. सो ताका स्टॅन्सी आनी स्टँडली फाटल्यान उदोले बॉल पड जाल्यार फायन लावपाक आनी हांवें रियलायज जेव करूं ना पेट्रोल सारकी तूं लो आहा मुगेली. सो चोया पेट्रोल पंपाचें पावल्या पुरो कितें कोर. सो हांवें मेड इट टू द पेट्रोल पंप आनी पेट्रोल घेता 499ची. सो लिटर गोंयांत चलता 96.38. ओके गूड. ती 100 पेट्रोल घेवन सारकी दूख जाताली कर्नाटका आसतना. सो आतां घर पावला आनी टायम जाला 11:30. थिंगसो येता मागीर स्टॅन्सी थिंग बी म्हणून मातशें लेट जालो
सो म्हाका स्वता व्हिडिओ इतल्याको आसतलो म्हळ्यार न्हू ओवरऑल एक्सपिरियन्स बरें आसलोलें फर्स्ट टायम हांवें चोयलां की 3 स्टेजीचे अशें करून एक्ट जाता तो आनी ओवरऑल न्हू म्हणजे स्टोरी लायन स्क्रिप्ट सगळें बरें आसलोलें सॉंग्स देखून फ्रेम केल्याय ती कंपोज केल्याय ती बरें आसलोलें ओवरऑल म्युजीक हांवें देखून फर्स्ट टायम हांवें म्हाका स्वता ऑपेरा चोयला सो एक्सपिरियन्स बरो आसलो म्हगेलें आनी सेंट फ्रॅन्सिस झेवियर अशें करून म्हाका सगळे सेंटा मद चड लायक जाता आनी तेगे जायते मिरेकल्साचे हांवें म्युजियम चोयला तेगे मुवीज चोयल्याय जे अशें करून स्मॉल स्किट्स आसताय ते चोयल्याय आनी एक पाटी हांव देखून सेंट फ्रॅन्सिस झेवियर जाल्लो आमगे स्कुलान हें आसतना प्रोग्राम आसतना सो तेवसो तेगे अशें करून लायफाचेर चड टच्ड हांव सो तेका लागून म्हाका वचपा जाय आसलोलें चड करून आनी होरें अशें करून रिग्रेट जायना की गेल म्हूण आनी होरें बरें आसलोलें सो स्टॅन्सिया तेंकाय बी बरें चलें अशें करून डिफरंट कॉन्सेप्ट म्हूण सो आतां म्हाका स्वता व्हिडिओ हिंगा एंड करता आनी जायत जावं म्हणटाय की व्हिडिओ मुगे मातशें धाकटें आसताय म्हूण एक पाटी कितें जाता एक दीस चडशी काम करताय सो काम केलें म्हणटरी आनी चड आसना म्हणजे दाखोवपा सारकें चड आसना सो तेका लागून म्हाका कितें नाका अशें करून लोकांक बोर करूं नाका तूं मात चोयताय व्हिडिओ धाकटो देखून जाल्यार जाता म्हळ्यार कितें चोयताय न्हू तें एन्जॉय जावपा जाय म्हाका तो व्हिडिओ व्हडलो जावपाय न्हू बेश्टें तितून कितें कितें घायलें तें म्हाका तितून लायक जायना तेका लागून हांव चड व्हिडिओ स्टॅच्यू करना लास्ट मॅक्स टू मॅक्स मुगे 12 मिनटां बी व्हिडिओ आसाय कितें ट्रॅवल बी कोता जाल्यार व्हडलो कोता व्हिडिओ नाजाल्यार तितू कांय आसना चड घालपा वचना आतां काय दीस भर मार्गांव बी गेलो आनी कितें केलें तें ओके घालपा ना सद्दां घरा कडेन सो काम करता दाखोवन तातूंत बेजार येतलो सो जायत व्हिडिओ चोयताय आनी रिस्पॉन्स ह्या म्हयन्या बरो गेल्या त्या म्हयन्याक बरो आसलोलो आनी येतोले बेबी गर्लाकले व्लॉग येतोले म्हाका स्वता हाल्या हालना पर येतलो तेगे व्लॉग सो video I end koda hingaच so I hope you have liked the video if you have liked it please do like share comment and subscribe till then see you in the next video bye